नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां कर्नाटकाक भेट दितले. हे वेळार ते 3 वंदे भारत एक्सप्रेस गाडयांक 5वो वांटो दाखयतले. हातूंत बेंगळूर बेळगावी, अमृतसर ते श्री माता वैष्णोदेवी कटरा आनी नागपूर ते पुणे ह्या गाडयांचो आस्पाव आसा. उपरांत ते शारी जोडणी प्रकल्पाचे उक्तावण करतले आनी 15,610 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या बेंगळूर मेट्रो फेज 3 प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घालतले. भारतान ऑपरेशन सिंदूर वेळार 5 पाकिस्तानी झुजारी विमानां उडयली अशें हवाई मुखेल मार्शल AP सिंग हांणी सांगलां. आयज बेंगळुरूत 16व्या एअर चीफ मार्शल LM कात्रे व्याख्यानमालेत उलयतना तांणी सांगलें, Our air defense systems have done a wonderful job. The S-400 system, which we had recently bought, has been a game changer. The range of that system has really kept their aircraft away from their weapons like long-range glide bombs that they have. They have not been able to use any one of those because they have not been able to penetrate this system. हे कारवाय वेळार भारतान खूब अचूक हल्ले केले आनी तिनूय सैन्यां मदीं पुराय समन्वय आशिल्लो अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी संवसारीक संस्कृत दिसा निमतान परबीं भेटयल्यात. संस्कृत हे गिन्यानाचे आनी अभिव्यक्तीचे शाश्वत स्त्रोत आसून ताचो प्रभाव सगळ्या मळार दिसता अशें तांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं म्हणलां. 2024-25 वित्तीय वर्सा वर्सुकी संरक्षण उत्पादन 1.51 लाख कोटी रुपया इतल्या उंचेल्या पांवड्यार पावला, जे संरक्षण उद्देगीक क्षेत्र घटमूट जायत आसा हाचो स्पश्ट संकेत दितात अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हणलां. ही उत्पादन वाड फाटल्या वर्सा 18% चड आसा. हे खातीर संरक्षण उत्पादन खात्याची आनी हेर भागधारकांची तांणी तोखणाय केली. फुडल्या 2 ते 3 वर्सांत भारताचे संरक्षण निर्गतीत दुपेटीन वाड जावपाची शक्यताय आसा अशें संरक्षण संशोधन आनी विकास खात्याचे सचिव डॉ. समीर कामत हांणी सांगलां. DIATच्या 14व्या दिक्षांत सुवाळ्यात ते उलयताले. भारतीय संरक्षण उपकरणांक मध्य उदेंत आफ्रिकन आनी दक्षिण आशियांतल्या देशांनी व्हड मागणी आसा. तशेंच ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राची ल्हान आवृत्ती तयार करपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. भावा भयणीच्या खाशेल्या बंधनाचो सण म्हळ्यार रक्षाबंधन आयज देशभर उमेदीन मनयतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे निमतान नागरिकांक परबीं दिल्यात. रक्षाबंधन हो पवित्र सण भाव भयणी मदल्या मोगाच्या आनी विश्वासाच्या खाशेल्या बंधनाचें प्रतीक आसा अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हणलां. तशेंच भारताचे गिरेस्त सांस्कृतीक दायज आनी नैतीक मुल्यां तिगोवन दवरपाची संद आनी बायलांच्या हक्कांची राखण करपाचो आनी तांकां आदार दिवपाचो संकल्प आनीक घटमूट करता अशें तांणी सांगलें. भारतीय रेल्वेन 4.5 किलोमीटर लांबायेच्या रुद्रास्त्र मालगाडीची यशस्वी चांचणी केली. उत्तर प्रदेशांतल्या गजख्वाचा स्टेशन आनी झारखंडांतल्या गरवा स्टेशन मदल्या 209 किलोमिटराचेर ही चांचणी जाली. मजगतीं भारतीय रेल्वेन रावंड ट्रीप पॅकेज येवजण चालीक लावपाचो निर्णय घेतला. हाचे खाला प्रवाशांक परतीच्या तिकिटीचेर 20% सवलत दितले. दोनूय तिकिटाची आदींच बुकींग केल्या उपरांत ही सवलत लागू जातली आनी संबंदीत प्रवाशाखेरीज हेर खंयच्याय मनशाक हे तिकेटीन प्रवास करपाक मेळचो ना अशें रेल्वे मंत्रालयान निवेदनांत म्हणलां. प्रशासकीय सुदारणा आनी भौशीक कागाळ खात्यान 23व्या ई-गव्हर्नन्स राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. मंत्रालयान निवेदनांत सांगलां, हे पुरस्कारा खातीर नामांकनां 1 सप्टेंबर सावन nceg.gov.in पोर्टलाचेर ऑनलायन सादर करूं येतात. अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 15 ऑक्टोबर आसतली. उत्तराखंडांतल्या बाधित धराली वाठारांत मजत आनी बचाव कार्य झुजा पावंड्यार चालू आसा. हवाई सेवेचे आर्विल्ले तंत्रगिन्यान आनी उपकरणाच्या आदारान बचाव कर्मचारी हे कारवायेंत वांटो घेतात. आतां मेरेन 775 जाणांक सुरक्षीतपणान भायर काडल्यात. जागतीक तापमान वाडीचो परिणाम संवसारांतल्या लाखांनी लोकांचेर जावपाक लागला अशें संवसारीक हवामान संघटना म्हळ्यार WMOन म्हळां. WMOच्या आंकड्या प्रमाण संवसारांतल्या जायत्या वाठारांनी तापमान वाडीन विक्रमी आंकडो हुंपला. तशेंच दर्याच्या पृश्ठभागाचें सरासरी तापमानूय वाडत आसा. हाका लागून खर उश्णताय आनी विध्वंसक रानवटी उज्यांचो आंकडो वाडत आसा अशें WMOन म्हणलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 ते 3 दीस वायव्य भारतांत चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखे उपरांत देशाच्या उदेंत वाठारांनी पावसाची तीव्रताय वाडपाची शक्यताय खात्यान उक्तायला. भारताच्या रमेश बुडिहाल आनी किशोर कुमार हांणी आयज महाबलीपुरमांत जाल्ल्या आशियाई सर्फिंग सर्तींत दादल्यांच्या उक्त्या विभागात उपांत्य फेरयेंत पावल घालून इतिहास रचलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.